हाय फ्रेंड्स, आयज आमी करूया कुकीज। सो सगळ्यान पयलीं आमकां कितें कितें इंग्रेडियंट्स लागतले ते पळोवया। एका सायडीन एका आयदनान 1 कप घी घालूया, तातून 1 कप पिठी साकर घालूया आनी हे बरें मिक्स करून घेवया, बरें फ्लफी जाई पर्यंत। आता तातून मीठ, बेकिंग सोडा आनी वेलचीचो पावडर घालूया आनी तेही मिक्स करून घेवया। अर्ध कप रवो, अर्ध कप बेसन आनी 1 कप मैदा घालूया आनी हे बरें मिक्स करून घेवया। आता कुकीज करपाक आमकां ल्हान ल्हान पीसीस घेवपाक जाय। ल्हान ल्हान गुळो घेवन कुकीजाची शेप दिवपाक जाय आनी ताका बदाम लावून डेकोर करपाक जाय। आता बटर पेपर घेवन अशें मांडून घेवपाचे ते एका ताटान आनी एका सायडीन गॅसीर एक कायल दवरून तातून मीठ दवरून स्टँड दवरून ते बरें गरम जातकीर एक 20 मिनटां खातीर ताका कूक करपाक दवरपाचे लो फ्लेमाचेर। पळोवंक शकता आमचे कुकीज रेडी आसा। तुम्ही तांकां हात लायतकीर ती मातशी मोव अशी दिसतली, बट ते थंड जातकीर एकदम घट जाता। तुमकां समज हो व्हिडिओ लायक जाल्यार लायक करा, शेअर करा, सबस्क्राईब करा आनी देव बरें करूं।